नागदेव टेम्पलाचो अध्यक्ष आज हांगा आमच्या वाड्यार नागपंचमीचो मोठो उत्सव आख्या गोंय भरचे लोक हांगा भेटे खातीर येतात. सकाळच्या 6 वरां पासून हांगासर 6 ते 12 पर्यंत हांगासर 6 ते अभिषेक आसलो. अजून आता यजमानाचो 12 वाजता आमचो यजमानाचो अभिषेक आसा. त्याच्या नंतर आमच्या देवळान आरत्यो जातल्यो आनी त्याच्या नंतर प्रसाद आनी महाप्रसाद जातलो. महाप्रसाद 1:30 ते 3 पर्यंत जातलो. त्या महाप्रसादाक हांगासर अदमास हांगासर 2-1 हजार लोक येवपाचो शक्यता आसा. आज सांजे मागीर 7 भजन आसतलें. ह्या सगळे कार्याक आमचे मेंबर्स आसा आनी को मेंबर्स आसा, वाड्या वयले लोक आसा, तेणी बरो आमकां सपोर्ट दिला. सगळ्यांनी सपोर्ट केला. इवन आमचे प्रेजिडंट BJP प्रेजिडंट, मागीर MLA विजय सरदेसाय, मागीर दिगंबर कामत, हे सुद्दां व्यक्ती आमकां सपोर्ट करता. हांगा येवन भेट दितात, आमची कामां करतात. आज सगळे देवूळ सामकें सजयल्लें आसा. आमी रातचे हांगा सगळे कार्यकर्ते येवन रात 1 पर्यंत हांगासर काम केलां सगळ्यांनी. पळोवपाक शकता सगळे. भितर शिवाचो एक प्रतिमा केल्ली आसा फाटल्यान आनी देवूळ सगळे फुलांनी रंगयला. ते अभिषेक आसता. पुणून आज नागपंचमीचो उत्सव हेका लागून हो सकाळचे 6 ते 12 पर्यंत आनी मागीर त्याच्या नंतर लोक येवन हांगासर अभिषेक करतात. आनी कितें प्रोग्राम आसा? प्रॉब्लेम काय ना. प्रोग्राम कितें आसा? प्रोग्राम आमकां प्रोग्राम आमी आज आमचो सकाळच्यान अभिषेक आसलो. मागीर त्याच्या नंतर आतां आरत्यो आसतल्यो आमच्यो. एकाक आरत्यो आसा. मागीर त्याच्या उपरांत प्रसाद वांटप आनी महाप्रसाद आसा. 3 पर्यंत महाप्रसाद चलतलो आनी सांजचे 7 वरांचेर भजनी मंडळ, दामोदर भजनी मंडळ येवन हांगासर भजन सादर करतले आपले. आनी 9 वाजता आमची प्रोग्रामाची सांगता जातली. लोकांची उपस्थिती कशी आसा? लोक हांगासर सगळ्या आख्खो गोंय भरचो लोक डिफरंट वाड्या वयल्यान सुद्दां गोंय भरचो लोक हांगासर येतात. बॉर्डरी वयल्यान सुद्दां लोक येतात. सामके महाराष्ट्र बॉर्डर ते काणकोण कर्नाटका बॉर्डर कडले सुद्दां लोक आमकां हांगा येतात भेटी खातीर. कारण त्याची किर्ती बरी आसा आनी तेचो प्रभाव खूब आसा.
Raksha Bandhan is here, and the search for the perfect Rakhi ends now. Visit Sri Bhavani Traders in Margaon, Goa. We have the biggest variety of Rakhis, from traditional threads to fancy designs, for every brother and sister. Why pay more? Get the best wholesale rates in town. Celebrate this bond of love with the best Rakhis in Goa. Find us opposite Jamia Masjid, Shop P3B4, Malbhat Height. Call now 9860160549. Sri Bhavani Traders. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.